डिसाईड करून देवाचे उतर काढला. 2 कोरिंथीयरां 9व्या अध्यायात 15वे वाक्य. 2 Corinthians chapter 9 verse 15. हांगासर देवाचे उतर सांगता. वर्ण नजो जाल्ल्या या देण्या खातीर देवाक जावन अर्गां. Let us thank God for His priceless gift. कितें म्हणटा देवाचे उतर? खंयच्या खातीर आमी देवाक अर्गां दिली? इंग्लिशांत बरेंकर दिला. कसले गिफ्ट दिला? Priceless gift. कोंकणी समजता? इंग्लिश समजता. प्राइसलेस गिफ्ट म्हळ्यार कितें? मोलादीक. मोलादीक म्हळ्यार ताका मोल बांदूंक जायनातलें गिफ्ट देवा बापान आमकां दिला. खंयचें तें? Jesus Christ. Jesus Christ. आमकां देवान कितें दिला? जीसस क्रायस्ट. मोलाक मोल दिवन खंयंक जायनातलें. यातेचें मोल कितलें म्हणून आमकां वर्णूंक जायना. इनक्रेडिटेबल गिफ्ट म्हणून अनेक वर्षांनी सांगता. हांगासर तुमकां समजोवचें बरें कितें म्हळ्यार प्राइसलेस गिफ्ट. वय जर तर तुमच्या घरांत तुमी भांगर असल्यार हाडल्यार खंय दवरता? डायनिंग टेबलार दवरतात गे? खंय दवरतात? कपाटान दवरतात गे? जाल्यार तेंच आमकां तें मोलाक खंय जाता गे ना? भांगर आमी पयशे दिवन कितलेय खान घेत वय ते आमी ते जर तर आमी खंय दवरता? इतला जागृतायेन दवरता. राती न्हिदच्या पयलीं आमी उठोन आसा गी ना गी गांवाक धांवन जर तर घराक भीक घालनाच्या पयलीं आमी चॅक करता वय तर देवान आमकां कितें दिला? मोल बांदूंक जायनातलें देवान आमकां दिला. खंयचें तें? जेजू क्रिस्त. देखून त्या जेजूक आमी खंय दवरिचे? काळजान दवरिचे गी तोंडान दवरिचे गी? काळजांत दवरिचे. त्या खातीर त्या जेजूचो जल्म दीस आमी आचरण करूंक वता वय देखून आमी ते क्रिसमस म्हणटाना आज हांगा चेरां खाली आसात. कित्याक? जेजूक काळजान दवरून भीक घालूंक गेला गे? सांगा कित्याक? आमी कितें करता? पयलो आडंबर सगळो करता वय आतां आमी कुसवार करच्यान बिजी आसा. क्रिसमस ट्री करच्यान शॉपिंग करच्यान हर एकांत आमी बिजी जाता. केदळा जेजू जल्मताना कितें जालें? जेजू जल्म घेताना मरी आनी जुजे मरी गर्भस्थीन स्त्री कितें करताली? तिका एक जागो मेळटाली डिलिव्हरी जावंक. जेजूक डिलिव्हरी जावंक जागो मेळटाली म्हूण सोदूंक येता. तिका जागो मेळ्ळलो गी? कित्याक सगळीं तांच्यात संवसारांत बिजी आसले शिवाय एका गरजेवंताच्यांक आदार दिवंक कोणाकच टायम नासलो. ते पडोवन बसूंक ना. त्या खातीर आतां जाल्यार आमी कितें करता? नांव मात्र जेजूचें आमकां क्रिसमस करूंक आसा. पूण आमी करचें सेलिब्रेशन कशें आसा? आमी करचें सकड आचरण सकड प्रिपरेशन कितें आसा? सगळें भायलें जावन आसा वय त्या दडा क्रिसमसाक आमी वेता. मिसाक आमी सगळीं वता. आमचे ड्रेस कशे आसता आमकां कळीत आसना. आमचें मन खंय आसता आमकां कळीत आसना वय आमचें मन आसलें आमच्या ड्रेसा वयरच आसता. कित्याक हांव सांगता म्हळ्यार आमी ल्हान आसतना आमकां ती खरी समजून येवच्या पयलें आमी केलें तितलेंच. पूण केदळा आमकां जेजू म्हणून कळीत आसता. कळीत जाताना आमी कितें करता? हर एक दीस क्रिसमस करता. 1 डिसेंबर 25 तारखेक मात्र न्हय. 8 डिसेंबर म्हयन्यांत मात्र क्रिसमस न्हय. हर एक दीस जेजून कितें करीचें? आमच्या काळजांत ताणें जल्मून येवचें. त्या खातीर आज आमी कितें करता? लास्ट विकांत आमी विसरलें. कित्याक सगळ्यांनी येतात की म्हणटना येता म्हणलें वय कित्याक आमकां कळीत आसा. तरी तुमकां लॉस जावंक नजो. कित्याक तुमकां जर तर ती वस्तू घेवंक मेळटलें कितें जाता? थंयसर इल्लेशें एनॉयंटींग तुमकां उणें जाता. त्या खातीर तुमचे खातीर आमी थंय जावन येता. पूण आमचे मात्र कित्याक आमच्या काळजांत तें आसना. कित्याक म्हळ्यार एक दीस आमी मिसाक वचना जाल्यार एक दीस आमी एका हप्त्यांत कुंगार खान घेना जाल्यार आमच्या आत्मीक कुडीक कितें उणें जाता म्हणून आमकां तें कळना. मोगाच्यान कशें आमच्या कुडीक आमी एक दीस जेवण दिना जाल्यार रावूंक जाता गे? रावूंक जाता गे?
जायना तशेंच जर तर आमी हर एक दिसा मागण्या घेता जाल्यार कितें जाता आमच्या आत्म्याक कितें मेळटा बळ मेळटा मोगाच्यान आमकां तें समजता या समजना म्हणून कितें जाता ते देवाचे ते दैवीक सकत कितें करता आमचे ते आमकां बळ दिता आमचो आत्म मरणातले बरे ते रगता मोगाच्यान पूण आमकां तें कांयच पडोंक नसून आमी कितें करता पयलीं आमकां कितलो जरासो कुस्वार करूंक तें गरजेचें ना जाल्यार कितें करतात शेजारची सांगतात आनी बैली सांगतात आमकां तें गरजेचें जावन आसा वय आमचो अयो तुज्या घरा कुस्वार जावना न्ही ती आमकां खंत आसा ह्या दुसऱ्यांक दिवना न्ही या रीण करना जाल्यार आमी कितें तरी करून कितें करता सगळी बैली तयारी करता मोगाच्यान पूण जेजूक मात्र आमी कितें करता विसरता बार कडेन जावचें इतलेंच व्हडलो सांता क्लॉज दवरतात पूण थंयसर जेजूची बाळकाची इमाज केदी आसता तुमकां कळटा वय तो बाळक थंय काना मध्ये दिसोंक दिसना पूण भायर सांता क्लॉज व्हडलो आसता मोगाच्यान आज कितें जाला क्रिसमस म्हळ्यार हें जाला पूण आज देवाचें उतर कितें म्हणटा देवाचें उतर म्हणटा देवान दिल्लें तें गिफ्ट देवान दिल्लें तें देणें वर्णूंक जायना तितलें ताचें मोल बांदूंक जायना तितलें हाचेर बी कितें जालां जेजू आयिल्ल्यावर आमकां कितें मेळ्ळां आमकां ती कृपा मेळ्ळ्या कितें कृपा मेळ्ळ्या आमी पक्कांतले सुटून सर्गाक वयची एका टायमार कितें आसलें इस्रायल पर्सांनी कितें केलें थोडे फावटी सांगचे आसा आमी जर तर हेरांक या आन बवडट्याक आमी जेजूक दिता आसतना सबार जाणांनी इसारले आसा सांगले आसा कशें जेजूचे रगत आमचे खातीर वरयला म्हणून आमी पत्तेल्या ते क्षण आमी आमची पक्कां कशीं बोगसातात वय तुमी चिंता घेना जेजू खुर्सार मेला त्याच्या पक्का वरवीं आमची पक्का बोगसळ्यांत म्हणून ते आमकां एक धर्मार्थ देणें वय ते पत्यूंक जाता की जायना थोडे फावटी कश्ट भोगतात वय की तशें साध्य आसा की आमी क्रिस्तांव कुटुंबांत जल्मल्यान आमी चिंता वय आमी क्रिस्तांव जेजून आमचे खातीर खुर्सार मेला ताणें रगत दिला म्हणून आमी ते पत्येता मात्र जर तर हाचे रियल मोल आमकां कळ्ळ्यार आमी कितें करता आमी ओगत बसता गे आमी हेरांकी वचून सांगता आज जर तर आमी क्रिसमस करचो उद्देश कितें जायचें म्हळ्यार ह्या जेजून हो जेजू कित्याक आयलो ह्या संवसाराक ताणें ताचें पवित्र रगत आमकां कित्याक दिलें म्हणून हेरांक कळोवचो मात्र उद्देश जायचे शिवाय आमी मात्र त्या दीस गम्मत करचो न्हय मोगाच्यान आमी त्या दीस जेजूच्या नांवान गम्मत करीचे जेजूचो तो त्या बर्थडेचो आमी संभ्रम चलयचे पूण आमचो उद्देश कितें जायचे हेरांक आमी ह्या जेजू विशयी सांगचे मोगाच्यान कित्याक म्हळ्यार केदाळा इस्रायल पर्जा थंय जावन इस्रायल पर्जा खंय जावन इजिप्त जावन भायर येवच्या खातीर तांणी कितें केलें इस्रायल पर्जा भायर येवच्या खातीर कितें केलें ना इस्रायल पर्जा भायर येयचे जाल्यार तांणी काय केलें They traveled to the desert. What? They traveled to the desert. Yeah, travel to the desert. Yes, that is right. But to come out from the Egypt, what they offered. देवान कितें सांगलें तांकां केदाळा फरावीरान तांकां भायर येवंक सोडलें 10 खरगां गेले वय 9 खरगां गेली फरावर आयकलो गे आयकोना वय उपरांत कितें केलें तुमकां कळीत आसा जे त्या खातीर देव कितें म्हणटा इस्रायल लोकांक सांगता आयचे राती हांव तुमकां सुटका दिता ताच्या पयले एक लॅम्ब या एक शेळी तुमी कातरून ताचे ब्लड कितें करीचे बागलाक सरयचे म्हळें वय ते दाडे कितें जालें त्या खातीर जर तर त्या शेळयेच्या रक्तांत बोळ आसा जाल्यार त्या शेळयेचें रगत कशें कळ्ळें शेळयेच्या रगताक बोळ आसा म्हणून खंयसर शेळयेचें रगत आसलें थंयसर मरण येवना वय त्या दिसा इजिप्तांत सगळ्यांच्या घरांत मोर नेले आनी तांचो मलगडो पूत मलगडी मनशाक सकट मरण पावलें वय की न्हय त्या खातीर पूण इस्रायलाच्या घरांत देवाचें उतर सांगता तुमी
निर्गमन पुस्तकांत 12वे अध्याय तुम्ही घरा वचून वाचिले सगळे तुमका कळीत आसले कित्याक केदळा तुमका कळीत जाता केदळा जेजूच्या रक्ताचे मोल तुमका कळटा मगाचे नंतर तुम्ही अनुभव सांगतना जेजूच्या रगत आम्ही पत्तेल्यार कशे आम्ही सर्गाक वता कशे ती पत्का बगसता तुमने आम्ही चिंता मगाचे ते तांकां पत्योक कश्ट त्या खातीर आमकां क्रिसमस करता आसतना ओ जेजू आमकां कित्याक जल्मलो म्हळ्यार आमकां कळीत आसता त्या खातीर जर तर केदळ्या तांणी शेळयेचे रगत तांच्या घराच्या बागलाक घाले मगाच्यान देवाचे उतर सांगता थंयसर डिस्ट्रॉय नाश करचो तो देवदूत ते घर उतरून गेलो खंय मग देखून ते पास ओवर म्हणतात तो एंजल डिस्ट्रॉयर इज पास्ड ओवर द खंय जे शेळयेचे रगत आसा थंय तो पास जालो म्हणटा खंय इस्रायल घराच्या सगळ्या बागलांनी कितें जालें जे शेळयेचे रगत आसले त्या खातीर थंयसर भितर मरण येवना बदलाक इजिप्त घरांच्या बागलांनी रगत नातल्यान कितें जालें थंयसर मरण आयलें मोगाच्यान आनी त्या वेळार कितें जालें तांकां फराव राय थंयतावन इजिप्तांतावन भायर येवंक सुटका दिता वय वाचला न्ही तुमी देखून तुमकां कळीत आसा की कित्याक म्हळ्यार आनीचे दीस येतात तुमकां सवाल विसरतात ते कशें जाता जेजूच्या रक्ता वरवीं मनशाचे पातक धुवंक कशें जाता जर तर शेळयेच्या रक्ता वरवीं त्या काळार कितें करताले वर्सांत एक फावटी याजक कितें करतालो सगळ्या लोकांची पत्कां आमच्या खातीर शेळयेचे रगत वरयतलो खंय त्या ते पातक धुवन वचनातले आनी ते मनजरीचे रगत आसल्यान त्या पातक खाली दमतले म्हणटा पूण केदळा जेजू क्रिस्त आमचे खातीर येता मगाच्यान त्याचे पातक नातले पवित्र रगत कित्याक पातक नातले जेजूचे रक्तान पातक कित्याक नातले वय कशें पवित्र जालो तो आमकां मरे जन्म आमकां कोण गर्भस्थ जावन कोण करण पवित्र आत्म्यावरवीं गर्भस्थ जाल्ल्यान थंय कित्याक मनशाचो संबंध नातलो पवित्र आत्म्यावर गर्भस्थ जाल्ल्यान जेजू पवित्र जावन आसलो आनी ताचे रगत पवित्र जावन आसलो मोगाच्यान त्या खातीर त्या पवित्र रक्तावर कितें जाता आज सगळ्या मनशा कुळाची पत्कां धुवन गेल्या पातक केदळ जाल्ल्या मनशाचे कशें पातक जालें आदावनांनी एवेन पातक केलें देवान तांकां रस्त आसतना इतल्या महिमेंत ती बरोवन आसलेली तांच्या कुडींत खंयचेच वस्तू नासले आनी महिमा तांकां कावर करनासले तांकांच कळीत नासले ती विण्णी आसली म्हणून तांच्या कुडींत वस्तू नासले तांकां कळीत नासले तितल्या महिमेंत ती बरोवन गेले मोगाच्यान केदळा देवसरान कितें केलें सर्पाच्या मुखांत कितें केलें तांकां तें फळ खावचे बरी केलें आनी त्या वेळार कितें जालें देवान सगळो संवसार रचतना कितें केलें सगळ्या संवसारान रचल्या सगळ्या संगती वयर कितें केलें तांकां अधिकार दिलो तांकां म्हळ्यार आमकां तांच्या सांगता आमकां सर्वांक ताच्या सगळ्या संवसारा वयर आमकां अधिकार आसलो पूण केदळा येवेन त्या सर्पाचे म्हळ्यार देवसराचें उतर आयकून देवसरान कितें म्हळें तुमी देवा हें फळ केल्यार देवान तें कंडिशन घालें ह्या रुखाचें फळ तुमी खावं नजो म्हणलें पूण देवसरान कितें म्हणटा जर तर तुमी त्या रुखाचें फळ केल्यार कोणा बरी जातात देवा बरी जाता ती कोणा बरी आसली पयलें फळ खावचे पयलें कोणा बरी आसली फळ खावच्या पयलें देवाचें उतर म्हणटा आमच्याच म्हळ्यार देवाच्याच सारक्याचो मनशांक रस्य म्हळ्यार देखून ती देवा बरीच आसली त्या खातीर ती सगळी महिमेंत आसली तांचे कडेन पथक नासलें त्या खातीर तांच्या कुडींत वस्तू ना तरी कितें जालें तांकां लज नासली म्हणून हांवें सांगचें न्ही देवाचें उतर सांगता मोगाच्यान तांच्या कुडींत वस्तू नासले तांकां लज नासली काय पूण केदळा तांणी त्या देवसराचे त्या सर्पाचे
उतर ऐकलं त्यांनी कित्याक उतर ऐकलं त्यांनी चिंतले फळ केल्यार देव सर म्हणटा तुम्ही देवा बरी जातात म्हणून आम्ही सबारपटी कितें करता देवाचे उतर विसरता वय मग देवान सांगला हे फळ खाऊनच म्हणून सांगला आणि तांकां कळीत आसा ती देवा सारखी आसात महिम्यांत भरल्यानंतर न्हू पूण आमी कितें करता देवाचे उतर आमी विसरून केदार आमी संसाराचे उतर आयकता आमच्या शेजारच्यांचे आयकता आमच्या नेबरच्यांचे आयकता देवान सांगला तांकां बक्षिजे म्हणल्यार आमी कितें करता म्हजो जीव गेल्यार म्हाका बक्षूंक नाका वय मग कित्याक ताणें म्हाका दुखयला तें कोणाचें उतर आमकां तें उतर जाय आमकां देवाचें उतर आमी विसरता वय मग जर तर देवाचें उतर आमकां कळीत आसा की ना जेजून कालच जेजू ह्या संवसाराक आयलो बक्षाने दिवंकूच आयलो आनी जेजून कितें म्हणला कितले पोटी बक्षिजे म्हणला 70 पोटी कितले पोटी जाता 70 म्हळ्यार कितले पोटी 77 into 7 times 499 जाता की ताचे निसट जाता देखून न्हू स्वताच्या 70 पोटी आमी बक्षिजेक म्हणटा देवाचे उतर ते प्लस न्हय 7 into ते देखून आमी दिसाक तितले पातळ करता गे तितले पोटी बक्षूंचे आमी पातळ करता ना वय मग तरी देव म्हणटा तितले पोटी जेजून म्हणा आमी कितें करता ते आमच्या मतीन ना वय मग ते आमच्या आमी ते विसरता तशेंच हांगा येवेनी तशेंच केले आनी येवेक आदाम कडेन देवाचे उतर आसल्यार ताणें कितें केलें बायलेचें उतर आयकताना तो देवाक विसरता मोगाचेर आमी कशी सूख हांगास जाता आमी कितें करता हांगासर बरें उतर आयकता घरा येता आसतना मात्र आमच्या शेजारच्यांचे आमच्या नेबरचे तांची उतर आयकून कितें करता तांकां पळोवन आमी कितें करता बदलता मोगाचेर तांचेर इल्लो राग आसल्यार सगळो आमचो राग आमी दाखयता त्या खातीर आमी कितें करचें देवाचें उतर आमच्या काळजांत आमी दवरचें त्या खातीर आमी भांगर कशें जागृतेन दवरता न्हय तशेंच आमी चिंतचे काळजांत कोण आसा काळजांत जेजू आसा म्हणून खाली इगर्जे भितर बसतना मात्र कळचें न्हय खरी एक घडी आमकां कळीत आसा जे जेजू म्हज्या काळजांत आसा हांवें ताचें आयकचें हांवें कोणाचें आयकुची गरज ना जेजूक इन्सल्ट केलें गी ना ताचेर दिंपी उडयली गी ना ताका स्पिट केलें वय मग ताणें पातक केलें गे ताका तो राय जाल्यार ताणें म्हणटा ताणें ताका राय म्हळें गे तो राय म्हूण जाता म्हूण आयकलेंच सगळे कश्ट ताचे वयर सुरू केले मोगाचे त्या खातीर जर तर पातक नातल्या जेजू म्हणटा जेजूक जर तर जेजून बापा कडेन मागले जाल्यार 1000 करोडांनी देव तो बाप धडतोच न्हू ताचे खातीर सुजोवंक पूर्ण देव जेजू करता की तशें जेजू कोणायचे ग्रज मात्र काडूंक ना ताणें कोणाय कितें ताका अधिकार आसल्यार ताका ताचेर कॅपेसिटी आसल्यार ताणें कितें केलें ताणें कोणाय की उलटा मात्र तो करूंक ना मोगाचें न्हू ताणें कितें जालें बापाची खुशी करूंक कालतो जावनूच तो मुखार गेलो त्या खातीर आमी कितें करता केदारा ह्या येवेक न सरपंच सांगतना ते देवाचें उतर तो विसरलो आनी कितें केलें पातळ केलें ते पातळ केल्यार कितें जालें जे कितें देवान आमकां दिल्लो अधिकार मनशाक दिल्लो अधिकार म्हळ्यार आज आमी कितली सगळ्या संवसाराचो अधिकार आमी दिलो आमी कोणाक दिलो देवान आमच्या हातांत दिलो कोणाक दिलो आमी देवसराक कोणें दिलो आमीच दिलो आतां आमी कितें करता रडटा वय मग आमी कश्ट ताणें कोणाक दुरसता सांगा देवाक दुरसता देवा हांव कितले मग्न करता तुजे कान आयकनात वय मग देवा हांव कितले रेतीर करता तुजे दोळे दिसनात वय मग केल्ले कोणें केल्ले कोणें आमीच करता आमीच देवसराच्या हातान दिता त्याच्या उपरांत आमी कोणाक दुरसता देवाक दुरसता मोगाचेर आतां तरी देवान कितें केलें येवेन थंयसर पातक केल्यार देव आमचो कितलो मोग करता म्हळ्यार ताणें कितें केलें तोच मनुष्य रुपी जेजूच्या
रुपांत येवन कितें गेलें पाता करूंक कितले ताका हर एका विशयांत ताका टेम्पटेशन आयलें वय देवसरान ताका कितले नाटल्यार 40 दीस ताणें उपास करना तो भुकेल्यार देवसरान कितें म्हणटा हे फातर आसले उंडे कर म्हणून चॅलेंज करता आमी जाल्यार कितें करताले आ तुका देव कोण म्हण हांव कोण म्हणून दाखयता म्हणटालो वय कमी करता ना झगडे जाताना शेजाऱ्या कडेन झगडे जाताना आमी कोण म्हण दाखयता ना सांगा दाखयता ना हांव तुका दाखयता कोण म्हणून आता म्हजे कडेन अनॉइंटिंग आसा हांव मागण्या घेता वय आमी स्पिरिच्युअल ग्रो जाल्यार म्हण दाखयता मोगाचें हातांत करूंक जाय जाल्यार कितें करता आमच्या उतरांनी आमी दाखयता सबार फावटी देवाच्या उतरांच विचून आमी कितें करता झगडें करता मोगाचें त्या खातीर पूण जेजून तशें केलें गे जेजून तशें करूंक ना मोगाचें आमी कितलीं क्रिस्मसाक करना पूण जर तर आमच्या काळजांत तो जेजू ना जाल्यार तो जेजू म्हळ्यार कोण तो मोग बक्षन आमचे थंय ना जाल्यार फायदो आसा गे कांय फायदो ना मोगाचें त्या खातीर देखून त्या खातीर आमी पळयता तो जेजू त्या जेजू कितें आयलो आमचे खातीर आयलो मोगाचें त्या जेजून कितें केलें ते पवित्र रगत वरयलें आमच्या सर्वां खातीर वरयलें न्ही खाली क्रिस्तांवां खातीर मात्र जुआंक बरयलें 3ऱ्या अध्यायांत 16वें वाक्य कितें म्हणटा देवान कोणाचो मोग केलो देवान सगळ्या संवसाराचो मोग केलो थंयच बायबलान बरोवना देवान कॅथलिकांचो मात्र मोग केला बरयला गे ना प्रोटेस्टंटाचो मात्र मोग केला बरयला गे इवन क्रिस्तांवांचो मात्र बरयला गे बरोवंक ना तर देवान संवसाराचो म्हळ्यार संवसार म्हळ्यार कोण आमचो द्वेष करची म्हळ्यार कोण संवसारांत म्हळ्यार देवाक द्वेष केल्यार म्हळ्यार आमकां द्वेष करतल्यान स्विकारलें गेलें देवान मोग केलो देवाच्या उतराक आमी देवाक पळयल्यार खंय सरी देवाचें उतर सांगना गे देवाचें उतर सारक्या रितीन म्हणटा हांवें संवसाराचो इतलो मोग केलो तर आमी कितें करचें हर एकलो मोग करूंक शिकाचें मोगाचें सगळें आसचें खंयच्यात आमच्या मोगांत आसचें त्या खातीर ह्या संवसाराचो सर्वांचो मोग करूंक जेजू आयलो आनी ताणें कितें केलें ताचेर पवित्र रगत भेटयलें जर तर थंयसर पोरण्या सल्ल्यांत त्या शेळयेचें रगत सारयल्या तक्षण मरण येवंक ना जाल्यार जर तर त्या मनजातीच्या रक्ताक त्या काळार तितलें मोल आसलें जाल्यार आज या पवित्र रक्ताक कितलें मोल आसचें आसा की ना त्या रक्ताक कितें जाल्यार त्या खातीर त्या रक्ताचें जर तर आमकां मोल कळीत आसा जाल्यार आमी कितें करता देखून आमकां कळीत आसा जे ते रगत कितलें मोलादीक तर त्या रक्ता वरवीं कितें जालें आमकां सर्गाक वचूंक वाट जाली मोगाचें आमची पक्का आमी त्या जेजूचें रगत फक्त येल्यार पुरो कितें जालें आमकां सर्गाक वचूंक वाट उक्ती जाली मागीर सर्गाक वचूंक वाट मात्र जाली पूण सर्गाक वच जाल्यार कितें करेचें कितें करेचें सर्गाक वचचें जाल्यार सर्गाक वचचें जाल्यार आमी त्या पवित्र आत्म्याच्या फळ्यांनी म्हळ्यार जेजूच्या नेचरांत आमी शिकाचे त्या जेजूच्या त्या नेचरांत आमी वाडटा आसतना चलता आसतना मात्र आमी सर्गाक वच आमी सबार फावटी कितें करता आमी चिंतता जेजूक पाती येयल्या तक्षण कितें जाता आमी सर्गाक वेता खंडीसावन आमी सर्गाक वेता पूण केदार आमी पाकाक करता त्या पातकांतच उरता त्या पातकाच्या बॉक्साने खंडीसावन जेजून दिला आमच्या सगळ्या पातकाच्या बॉक्साने जेजून दिला पूण तशें म्हणून आमी पाताक करूंक गेल्यार जाता गे आमी पाताक करून तोसूंक जायना कित्याक जेजूचें उतर सांगता कोण पक्कांत आसा ताचे थंय हांव ना म्हणटा जेजू ना ह्या म्हजो मोग ना म्हणटा मोगाचें त्या खातीर हे क्रिस्मस आमी आचरण करता आसतना आमकां कळीत आसा जे जेजूचें रगत कितलें पवित्र जावन आसा आनी त्या रक्ता विशयांत आमी कितल्या जाणांक आमची गरज आसा म्हणून आमकां पयलें तें कळीत आसा जे मोगाचें उरल्यो संगती पुला गरजेच्यो न्हय आमी आतां आमी जर तर तुमचे कडेन विचारल्यार तुमी कितल्या जाणांनी अन्य जातीच्या लागीं जेजू विशयांत सांगलां गे
जेजू आमचे खातीर कित्याक मेलो कित्याक म्हळ्यार सर्गाक येताना आमचे देव कितें विचारता म्हजी वळख कितल्या जाणांक तुमी सांगल्या समजता की तसे सगळे विचारिना उरल्यार पुरो देव रिवॉर्ड मागीर दिता पूण जर तर तुका म्हज्या विशयंत म्हज्या पुता जेजून वरयल्या रक्ता विशयंत थंयसर आमी कितल्या रितीने क्रिसमस आचरण केला येत आसतना थंयसर आमकां देव सगळें दाखयता मोगाचें क्रिसमसाचें आचरण केलां पूण म्हज्या विशयंत तुमी कितल्या जाणांक सांगला त्या खातीर जर तर आमकां तें सांगूंक जायना जाल्यार आमी कितें करयत घरांत बसून इंटरसेसरी करयत हर एक दीस आमचें मागणें अशें आसा जें खाली आमकां कितें जाय म्हूण विचारचें न्हय तेच्या बदलाक जेजू कितलेय आत्मे आज यमकोंडाच्या वाटेक वचून आसा जेजू ह्या क्रिसमसाच्या वेळार जेजू तांकां तूं कोण म्हूण तांकां सांग जेजू सपनांत उलय जेजू दर्शनांनी दाखय जेजू कित्याक देवाचें उतर म्हणटा निमाण्या दिसांनी देव पवित्रात्मा सगळ्यांचेर घालता म्हणटा वय मग दर्शनां पळयतात इवाका दर्शनां पळयतात स्वप्नां पळयतात जर तर आमी कितें करचें हे मग्न आमी करचें केदळ आमचे कडेन ती एक बर्डन आसता आमी तें खरें जेवना आमकां केदळ आमच्या काळजांत आसता मोगाचें केदळ आमकां कोणाची सुखंत आसता की आमकां कोणाची सुखंत आसना आमचे समस्ये ते कांयच न्हय मोगाचें त्या खातीर हे क्रिसमस तुमी आचरण करूंक वतना तुमी एक उडास दवरा आमी हर एकल्यांक कितें करचें बक्षिजत कितलोय राग आसूं जेजू ते सगळें कोण पळयता तूं पळय जेजू हांव कोणाय कडेन राग दवरीन आमकां कितलेंय दुखोवन दीत मोगाचें पूण आमचो देव कितें करता देव आमकां बक्षीता जाल्यार आमचे बाबा आमी सांगपाक दिना आमच्या बाबान कितें बरयलां ते एक कंडिशन घाला काय कंडिशन काय कंडिशन हांवें बक्षिल्ल्या बरें सांगा आमचे बाप्पा सांगा ते धाडत तुमकां कळटा सांगा आमचे बाप्पा सगळींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुजें राज येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं ताच्या उपरांत आमचे सुकलेल्यांक बक्षितांव आमी केदळा सुकलेल्यांक बक्षितांव केदळा समजता की कंडिशन आसा वय मग आमी जर तर बक्षिल्यार मात जेजूक आमी कोण सांगता आमी सांगता की देव सांगता देव सांगना ते आमी सांगता आमी देवाक आमी सांगता आमच्या उतरान आमी सुकोवन पडटा वय मग आमी देवाक सांगता देवा जर तर हांवें यारांक बक्षिल्यार म्हजी पत्ता बक्षी तर देवा खंय काम आसा गे मगाच्या ह्या सगळ्या संवसारांत आमच्या जिणेंत देवा कांय काम ना कित्याक जेजून खुर्सार मेल्ल्या दिसा सगळे कर्ण मूक दिला आतां कितें करता जाल्यार कोणें करचें हांवें आनी तुवें करीचें मोगाचें त्या खातीर उडास दवरा आमकां दुखयतना खंडीत जावन तें सुलभ ना आमकां पूण कोण कृपा दिता जेजू आमकां कृपा दिता मोगाचें जायना म्हणलें संवसारांत कितेंच ना जेजू म्हणटा ह्या संवसारांत सबार कश्ट आसतले समस्या आसतले पूण हांवें कितें केलां ताचे वयर जैत वेला म्हणटा देवाचें उतर जर तर आमी चिंता तो जेजू म्हज्या काळजांत आसा म्हणून आमी जैत व्हरतांव घेना व्हरोंक जाय न्हय आमी जैत व्हरतांव कित्याक आमचो जेजू फटकिलो न्हय तो जर तर कोणाच्या काळजांत जेजू ना ताच्या बदलाक तांचे दुखूच आसा जाल्यार म्हळ्यार आमचें दुखूच आमी दवरल्यार जाल्यार कितें जाता खाली ती पिडा जावन बदलता डायबिटीज जावन बदलता एसिडिटी जावन बदलता कॅन्सर जावन आनी तुमकां बेस्तावचें न्हय सत ते सत वय वय बी न्हय सत ते सत जर तर आमच्या काळजांत जेजू ना जाल्यार कितें जाता ते भिरांत ते दूख कितें जाता मोगाच्यान पिडा जावन बदलता त्या खातीर आमी कितें करचें जेजू संवसार कसोय आसूं जेजू तूं म्हज्या काळजांत राव तूं म्हाका आदार दी आमी सगळे जेजूक संदी जे मोगाच्यान जाल्यार कितें जाता आमी फ्री जाता आमकां खंयचीच पिडाय मोगाच्यान येना मोगाच्यान त्या खातीर हे क्रिसमस आचरण करतना आमी कितें करचें आमी उडास दवरचें देवान आमकां दिल्लें मोलाथीत देणें खंयचें
Jesus. त्या जेजूक आमच्या काळजांत दवरीचे आनी केदें कसो विसरून मोगाचें आमी सवय करीचे जेजू तूं म्हज्या काळजांत आसाय हर एक फावटी आमी कितें कितें चिंतच्या बदलाक कितें कितें प्लॅन करच्या बदलाक प्लॅन करता जाल्यार त्या जेजू वाट मेळोन आमी करीचे त्या जेजू कडेन उलोवंक आसाच्या मोगाचें ताणे कितें जाता समाधान आमच्या भितर येता जेजू की खुशी जाता कित्याक जेजू तेंच जाय ताका आमच्या काळजांत रावूंक जाय आमकां आमचे कडेन उलोवंक जाय मोगाचें त्या खातीर क्रिसमसाक आमी कितें करया आमची जीब आमी कालें करया कंट्रोल करया आमची चिंतना हांगा आमी देवाचें उतर आयकूनचे घरा वचून बायलेक घोवाक गाळी दिवच्यो न्हय समजता न्हय आमी मोगान उलोवंक शिकायचें मोगाचें आमी कितले मोगान उलयता हेरांक आमी कितें करचें जर तर देवाचें उतर न्हय सांगणी आसा कितें म्हणटा हांव बरो जाल्यार कळ्ळें हांव बरो जाल्यार गांव बरो काय हांव बरो जाल्यार गांव बरो जाल्यार गांवाच्यानी पयलें खंयचें बरो जाता घर बरें जाता वय मग त्या खातीर आमी बरी जावंक शिकायचें मोगाचें त्या खातीर क्रिसमस आचरण करचे पयलें आमी कितें करया आमकांच आमी जेजू बरी जावंक आमी प्रयत्न करया आमी खंडीत जायचे जेजू आमच्या काळजांत आसा जाल्यार आमी जेजू बरी पळोवंक मात्र न्हय जेजूचे पिक्चर कशें आसता लांब केस गोल्डन हेअर करून वचून आमी सलूनात वचून केस गोल्डन करून फेशियल केल्यार पावना मोगाचें जेजूचे गूण आमचे बरी आमचे थंय आमी आसा करया त्या खातीर आमी क्रिसमस अर्थभरीत करच्याक आमी जेजू बरी जावया प्रेज द लॉर्ड